सांगशी बाबा. हांगासर तुमी पळयतले आयज आमी सँटाक्रूज ह्या एरियेन आसा आनी आजू बाजूक सगळी लोकॅलिटी आसा. हांगासर लोक रावता हांगासर आनी ह्या जाग्याचेर विलेज पंचायत सँटाक्रूजाचो बोर्ड आसा. डू नॉट थ्रो गार्बेज हियर म्हणून ऑलरेडी तेंच्यांनी बोर्ड मारलेलो आहा. अंडर CCTV हें आहा, सर्वेलन्स आहा. प्लस तशेंच 5,000 तेंच्यांनी सांगलां हांगासर फायन दितले म्हणून. पूण लोकांक कशें कळना की ह्या जाग्यांचेर असल्या जाग्यांचेर गार्बेज उडोवची न्हू. तुमकां खबर आहा आज रेनी सिजन चालू आहा. हेल्थाक हांव सायमल्टेनियसली ही हेल्थाक तशीच पंचायतीक हांव ही कंप्लेंट घालतलो की ह्या जाग्यांचेर अशें गार्बेज हांगा उडोवचें न्हू. हांकां प्रॉपर डिस्पोजेबल मॅनेजमेंट आसा. पंचायतीन हें समजून घेवंक जाय. म्हाका आयज पर्यंत हांव RTI फायल करपाचो. आयज पर्यंत पंचायतीन असो गार्बेज ह्या एरियेचेर उडयल्यार कितलेशे तेंच्यांनी फायनी दिल्या काय म्हणून. हिवूय RTI हांव सायमल्टेनियसली मूव करपाचो. काय हो बोर्ड बेश्टोच तेंच्यांनी नांवांक घातला आनी हे CCTV हांगासर नांवांक घातल्या काय तेंय म्हाका पंचायतीच्या कळोंक जाय. हो गार्बेज असो तुमी उडयता. आयज डेंग्यू मलेरिया हे तरेचे सगळे आनी तो एक नेवो कसलो तरी वायरस येयल्लो आसा. ह्या जाग्यांचेर जर असले मच्छर जर तयार जाता आनी ह्या लोकॅलिटीन जर पसरत जाल्यार हांगासर संभावना आसा की डेंग्यूची जाता त्या प्रमाणान डेंग्यू हांगा वाडपाचो होय हें आसा. सो हांव रिक्वेस्ट करता पंचायतीक तशेंच पंचायतीचे जे मॅनेजमेंट आनी सरपंच जो दोळे धाकून बसलेलो आहा, हांगासरलो सरपंच जो दोळे धाकून बसलेलो आहा, ताका हांव रिक्वेस्ट करता की ही तुका गार्बेज येता वयता दिसना. आमी मेरशे रावता तरी सुद्दां आमी हांगासर येता वयता आमकां दिसता ही गार्बेज. म्हणल्यार तुजे दोळे तुवें उक्ते करूंक जाय आनी हो गार्बेज जाता तितलो हांगासरल्यान क्लियर करून हो जागो न्हू गार्बेज उडोवपाक. तुजो बोर्ड स्वता पंचायतीचो सांगता हो जागो न्हू गार्बेज उडोवपाक. हो गार्बेज उडोवपाक जागो तुमचो प्रॉपर मॅनेजमेंट खंय तरी आसा त्या जाग्याचेर ट्रान्सफर करचें आनी लोकांक अवेरनस घालची की ह्या जाग्याचेर तुमी गार्बेज उडोवचो न्हू. आनी जाता त्या तरेन तुवें सांगलेल्या त्या प्रमाणे बोर्डाचेर सांगलेल्या प्रमाणे 5,000 तुवें फायन दिवची. आमचे एक्टिविस्टांचें हें काम न्हू. हें काम आमचे एक्टिविस्टांचें न्हू. तरी सुद्दां आमी काम करता. ग्रासरूट लेवलीचेर काम करून तुमचे दोळे उक्ते करपाचो प्रयत्न करता. देव बरें करूं.